गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हॅपी गुढी पाडवा. राव रे राव रे राव रे. आमची गुढी बी पुजून झाली याचा शूट घेऊकच ना पुजताना राय पण दिया वाजत मग राव रे सोड रे राव रे. आमची गुढी दाखवतो तुमका. ही पाय आमची गुढी लायली आहे. अजून रानून बी काय ना आता रानपाक जाय. हॅपी गुढी पाडवा मग. आणि दियाचं लुक कहो दिसता सांगा पोया. हांगा कशें आहे का हे पळय दिया कशें दिसता दिया कमेंट करून सांगा आता. आणि माझं लूक पळया साडी न्हेसलायच. सो आता रांदूंक जाय. चला तर मागीर मेळटा तुमकां रांदपाक घेता तेन्ना. सो फ्रेंड्स आता हांवें हांगासर ऑलमोस्ट अर्दी तयारी केला. सो दाखयता तुमकां कितें कितें केलां तें. सो हांगासर आहा वालीची भाजी. हांगासर हे दाळीक टोमाट आनी मिरसांगो चिरला. हांगासर शीताक दवरला शीत करपाक. हांगासर गाठी करतले इल्ल्यो. सो आनी हे नुडल्स दिया करता. ताका भूक लागला सो ताका नुडल्स करता. सो हे पळया आनी हे लाडू निवेदा हाडलेले नैवेद्य दवरूंक. सो गाठी शिजता मिरसांग घातला मागीर फोण्णांक घालता. सो आतां नाल्ल फोडूंक जाय कांतूंक जाय आनी पीठ मळूंक जाय. पीठ मळूंक जाय आतां. श्रीखंड आहा केल्ले हाडलेले. सो आतां पीठ मळून पुरयो करूंक जाय फक्त तें फुडला. पयलीं हें सगळें करून घेता म्हटलें आनी मागीर पुरयो करता. चला तर मागीर मेळटा तुमकां. सो फ्रेंड्स हांगासर हांवें म्यूट केला कित्याक भायर मातसो न्हू आवाज स्पिकराचो चालू आसलो त्या खातीर. सो हांगासर हे पळय हांव आतां गांठींची सोय गरम करता. भितर हांवें कढीपत्ता आनी सोय घातला आनी टोमाट हांवें मागीर घातलो वांटपाक घातलो डायरेक्ट. सो ते मातशें लायट अशें गरम करपाचें. जास्त गरम करिना आमी. रोसाक करता पळय तशी भाजून घेयना खूब म्हणजे डाग अशी भाजून घेयना. सो लायट मातशी अशी भाजून घेवपाची आनी मागीर भितर मसालो गरम मसालो आनी हळद इल्ली घालून वांटून घेवपाचें. सो हांगासर म्हाजी भाजी वालीची भाजी बी रेडी जाल्ली आनी कुकरान दाळ शिजत घातलेली. सो घालता आसतना हांवें डायरेक्ट फोण्णांक घातलेली पयलीं म्हणजे फोण्ण पयलीं दिल्लें आनी मागीर भितर दाळ घातलेली आनी सो शिजोवन घेतलेलें. दाळीचें तुमकां दाखयलां हांवें कितें कितें घातलां तें भितर. टोमाट मिरची आनीक कांय ना घालूंक आनी कढीपत्ता घातलेलो फोण्णेक घातलेलो. सो हे पळय हांगासर आतां दाळ जाल्ली आहा शिजोवन म्हाजी बरी अशी मऊ जाल्ली आसा. शॉर्टकट अशी दाळ करता कितें आसलें म्हणटकूच अशें. सो भितर आतां हळद आनी इल्लें सोय आनी मीठ घालून सो तें हें करून घेवपाचें दळून आनी खतखतून घेवपाचें. मागीर दाळ रेडी आसा. शॉर्टकट जाय जाल्यार तुमकां कोथमिऱ्यो घालूं शकता तुमी. कित्याक म्हाज्या घोवाक न्हू कोथमीर आवडना त्या खातीर हांवें कोथमीर स्कीप केला. तुमी जाय जाल्यार घालूं शकता. आनी भितर अशें तुमी कितें घालूं शकता ड्रमस्टीक बी मेळटात पळय ते शिंगो त्यो बी घालूं शकता. तितून बी बरी मातशी टेस्ट येता. सो हांगासर म्हाजी दाळ जाल्ली आहा रेडी. सो फक्त खतखतयल्या काय मागीर भितर खतखतून काडपाचें. आनी हांगासर हांव हळद इल्ली आनी गरम मसालो इल्ली 1 चमचो घातलेलो आनी हें वांटून घेवपाचें. हें गांठींचें वांटण. मागीर गांठी जातल्यो रेडी. सो फ्रेंड्स आतां हांव गांठींक फोडणी दिता ती दाखयता तुमकां. पळया हांगासर तोप गरम करून दवरला.
सो आता भितर घालता थोडें तेल. सो आता घालता भितर हिंग, थोडंसं हिंग घालता. हिंग मस्त हे झालं म्हणटकच भितर घालूया सासवा. सासवा मातशी जास्तच घालूया. सो आता मातशी तडतडली का मागीर भितर हे घालूया. सो मागीर घालूया कढीपत्ता. कढीपत्ता इतलोच आहा म्हाज्याकडे. तुमच्याकडे जास्त आहा जाल्यार तुमी घालूं शकता. सो म्हाजेकडे इतलोच आहा, सो हांव तिखट घालता. दाळीक फणणीत आसतना घातलो न्हू थोडो, त्या खातीर थोडोच उरलो. सो आता हांगासर येपया सासवा तडतडला. आता भितर घालूया कढी लीव आनी मागीर गाठी शिजोवन काडला त्यो घालूया. सो आनी मातशी मिक्स करूया. सो हितून थोडेंशें पाणी घातला. मातशें शिजोवनी मागीर भितर घालया वाटण. मातशें धाकता आनी दवरता. सो आता हे वाटण घालता हांव भितर. जाल्ल्यो आहा, पुरयो बी जाल्ल्यो आहा. हांगासर गाठी बी जाल्ल्यो आहा, भाजी आनी हांगा दाळ आहा, हांगा शीत. सो आतां निवेद काडटा हांव. निवेदाक पान काडटा. सो मातशें वगतान मेळटा तुमकां. निवेदाचें पान रेडी करता आनी दाखयता तुमकां. सो आतां हें पळया पान रेडी केलां हांवें. देवाक दाखयता. हें पळय दिया डान्स करता. आयज सांजचे न्हिदोंक ना तें आजून. डान्स करता. कसलो डान्स गो बाबा तो? तेजो ड्रेस कसो दिसता कमेंट करून सांगा आतां. कसलें सॉंग? सो फ्रेंड्स आतां साडी चेंज केला हांवें आनी आतां न्हिदपाची तयारी. म्हणजे जेवंक बी कांय ना, हेवी जाला. रोस बी खाल्ल्या काय हेवी जाता न्हू, त्या खातीर जेवंक ना. दिया गेलो सकयल हे कडेन आनी आईन न्हू सकाळी पुरणपोळी दिल्ली. सकाळी म्हणजे दनपारां दिल्ली. दाखयता तुमकां. ही पळया हितूंतल्यो 2 हांवें खाल्ल्यो. 2 म्हणजे ना, हांवें एक आनी दियान एक खाल्ली. सो आईन दिल्ल्यो ह्यो पुरणपोळी आनी म्हाज्यो पुरयो उरलाय पळय. सो आनी दिया येयले हे पळय सकलच्यान. आनी फ्रेंड्स आमची टी व्ही येयली. नवीन टी व्ही ऑर्डर केल्ली. सो ती येयला. पळोवया थंय टी व्ही कडेन नाका. पळोवया फाल्यां इन्स्टॉलेशनाक येतलो. आयज गुडीपाडव्याचीच येयली. बरें दिसलें मातशें टी व्ही येयला म्हणून. सो आतां सगळीं आयदनां धुवपाचीं आहा. आनी आनी न्हिदता आतां आमी. हे पळय डान्स करता. ह्यो आतां पुरणपोळी आमी सकाळीं खातलीं. दियाक एक टिफिनाक दितले
उरलेल्यो मागीर सकाळीं खातली. आयच्यो गाठी म्हणटा त्यो बेस्ट जाल्ल्यो, एक नंबर. आनी हांवें दिसता तुमकां सकाळच्यान गुडी पाडव्याची विशीच करूंक ना. सो सगळ्यांक हॅपी गुडी पाडवा. हे वर्स तुमकां बरें वचो हेच देवा कडेन मागता. सो चला तर आयचो ब्लॉग हांगाच सोंपयता. आयचो ब्लॉग तुमकां कसो आवडलो जाल्यार कमेंट करून सांगा आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. सो चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी थँक्स फॉर वॉचिंग. गुड नायट फ्रेंड्स. गुड नायट म्हण गो यो गो. हांगा यो यो मरे. Good night. Good night. सो बाय बाय फ्रेंड्स.